ताची देख घेवन फादर पिटरान आमकां एक शिकयला, कांयच भायर मारचें न्हू. सो कांयच डोंट वेस्ट एनीथिंग, यू नीड टू प्रिजर्व थिंग्स फॉर द गुड. तेच आमी एक धाकटुल्या ह्या तियात्रांतल्यान दाखोवंक सोदता. तशेंच आमचे जायते प्रोग्राम आसात वॉरस्पोर्ट, ते आमी करून दाखयतले. एक प्रोग्राम जावन आसा आमचे सेलिब्रेशन, कित्याक ह्या रायच्या गांवच्या लोकांनी आमकां जायतो मदत केला, तांकांय घेवन आमी जायते आमचे प्रोग्राम करतले. फादर मायकल जायते शेतां रोवपाचें काम करता दुसऱ्या भुरग्यांक घेवन. सो असली येवजण्यो तुमी गोंयचे भायर करपाचे आसा? गोंयभर आमी जशें म्हणटा एम्पावरींग द मायग्रंट्स, तें आमचें मिसांव चालूच आसा. गोंयच्या भायरूय आमचे जायते फादर्स आसात, ते हें सगळें काम करतात. बॉम्बे शारांत, मागीर मँगलोर शारांत, मागीर केरला, मागीर तामिळनाडू, आंध्र प्रदेश आनी जायते जाग्यांनी हें काम चालूच आसा. ह्युमन ट्रॅफिकींग हें तांकांय आमी आदार करता. जी बायल आसात, विधवा आसात, तांकांय आमी आदार करता. असले जायते प्रोग्राम आसात, ते आमी देवाच्या आदारान चालूच आसा. युथाक मेसेज कितें तुमची? युथाक आमी एकूच मेसेज दिवंक सोदता, कित्याक टुडेज यूथ तांकां सगळें शॉर्ट जाय, लायक रिल्स, तो धाकटे धाकटे जाय. ओन्ली वन मेसेज, डोंट लूज होप, कित्याक हें भावार्थाचें बरस. कित्याक कसलेंय व्हडलें आव्हान आमच्या मुखार येवं दी, पूण त्या आव्हानाक देवाचोच आदार मेळ्ळ्यार आमी तें फुडें करूंक जाता. सो दॅट इज द मेसेज. तुमचो तियात्र 20 वर्सां हो खंय खंय जातलो आनी टिकेट कितें आसतलो? तो आतां पयलो आमचो ओपनिंग आसा मार्सेलान, होली फॅमिली चर्च मार्सेला, ऑन 29 जानेवारी, बिकॉज 29 जानेवारी इज द फीस्ट ऑफ सेंट जोसेफ फ्रेनाडमेट्स. सो त्या दिसा आमी रिलीज करता. GVN आसा ऑन 2 फेब्रुवारी एट 3:30 PM. टिकेटी तुमच्यो कावंटरार तुमकां मेळटल्यो. And watch the theatre, Bishop Musan, because it has a meaning in this Jubilee year. In 2025, आमी भावार्थाची यात्रा आमी करता. ह्या भावार्थाची यात्रान आमचे सांत आसात, दुसरे सांत आसा, गोंयचो सायब आसा, तशेंच बागेवन सांत जोसेफ आसा. पूण जायते सांत एकूच जेजू पासून पावल्ले, ते आमी हांगासर दाखोवंक सोदता. ताका लागून तुमकां देव बरें करूं, तुमी आयले म्हणून आनी देवान तुमचेर आशिर्वाद करूं. But yeah, theatre कितें आहा? What is 150 years of existence? आनी कितें प्रोग्राम आहा? एक प्रोग्राम आसलो आमचो, तो झाडां रोवपाचो. तो एक प्रोग्राम आसलो, तो टू कंटिन्यू द इकॉलॉजी एंड द गुड वर्क फादर पीटर हेज डन. आमच्या सोरभोंवतणी आमी पळयल्यार जायते आमचे फार्म्स आसात, रबर ट्रीज फार्म्स, कॅज्यू फार्म, that we don't want to destroy it, but we want to preserve ecology for the good of the people. As well as आता आमचे water harvesting न्यू प्रोजेक्ट आमी करता, कित्याक जायते आता आमकां उदक ना, तें आमी सांबाळूं. तसलो प्रोजेक्ट मागीर तशेंच भुरग्यांक आमी क्विज करता आनी लॉट ऑफ अदर स्कूल प्रोग्राम्स आमी करता. आमचो मॅगझीन आसा, विजन मॅगझीन, तातूंतल्यान आमी सगळ्यांक पावता. San Arnold बिशोपाक सांगता, बिशोप हांव मिसांचें घर बांदूंक सोदता. तेन्ना बिशोप ताका म्हणटा, इतले मारेकार झूज पेटला आसतना, आमचो लोक उबो पडलेलो आसतना तूं मिसांचें घर बांदूंक सोदता? उपरांत बिशोप ताका आनीक क्वेश्चन करता, विचार करता, हें मिसांचें घर बांदूंक तुजे लागीं पयशे आसा? आनी पात्यो आर्नोल्ड ताका सांगता, ना म्हजे लागीं पयशे ना, पूण पयशे लोकांच्या बोल्सांत आसा. तरी आसतना बिशोप ताका निमाणें सांगता, तूं हें पिशेपण करता. तूं जावं येता कडेन तूं एक पिसो वा तूं एक सांत. आनी पूण ह्या तरी हें पिसो म्हणून तो फाटीं सरना, पूण देवाचेर ताचो इतलो खर भावाट आसलो. आनी जेन्ना तो मागणें करतालो, मागणें करतना ताच्या मुखा वयल्यान हात पासून वेलोच जाल्यार, एका सोळारी पासून घास मारलो जाल्यार तो आपलें ज्ञान मागण्याचेर करतालो, देवाचेर करतालो. आनी जरी तर आपल्याक पिसो म्हणलो जाल्यार म्हूण आयकून तो फाटीं सरलो जाल्यार आयज ही एसपीडी संस्था जी आख्या संवसाराक कोसळटा,
ती पोजोवपाची नासली पूण देवशें भार धरून ताणें एम्बिसाचें घर बांदलें तेच भाशेन फादर जोजफ पातिल जोजफ तो चायना देशांत पिश्या भाशेन कातोलीक लोकांक सुटून भोंवता तांकां देवाच्या उतराची उलोवप दितात आनी तोय ताका पातिल जोजफाक म्हणटात चायनीज लोक तूं एक घांटी आमच्या देशांत आयला तूं एक देंवचार आनी ताका पातिल जोजफाक आनी ताच्या सांगात्यांक जायतो पिडापीड दितात तांकां सोंपयतात तांकां मारतात तरी आसतना त्या देवाचेर जेजू क्रिस्ताचेर कोल भावाट दवरून पातिल जोजफ चायना देशांत मिसांचो भाव करता तरी आसतना तांकां शिकोवप आसलें तांच्यांनी त्रास येतात म्हणून सोडूंक जातालें पूण ताणें सोडून दिवंक ना त्या काळाच्या लोकांनी तांकां तांच्या वडिलांनी तांच्या संस्थेच्या पाद्रींनी तांकां म्हणलें सायब तुमी पिशे पूण पिशे न्ही तर आमच्यान आतां वाक्याक पळयता आसतना खूश जाता ते पिशे खूश जाता देव Sweetie, now I invite the director of the Piat, Mr. Mosan, to share some